आयज आमी करया चण्याचो रोस. चण्याचो रोस करपा लागून चणे पयलीं धुवन घेवन तितूंत भितर टमाट, मीठ, फ्लावर, गाजर, जितें, मिरसांग कुडकी करून घालपाची आनी 3 कुकरां सयटी काडून घेवपाच्यो. मागीर मिरसांग वांटपा लागून इल्लेशें तेल, कांदो बरो तळसून घेवपाचो. कांदो जितलो बरो तळसता तितलो रोस बरो जाता. आनी सोयी बी बरी भाजून घेवपा जाय. कांदो तळसतकीर सोय घालपाची आनी सोय बी बरी अशी करून तांबडी अशी जायनाका तेन्ना तितूंत भितर 2 चमचे सुमार हांवें गरम मसालो घायला आनी 1 चमचो मिरसांगे पिठो आनी 1 चमचो हळद बरी तळसून घेतला. आनी मागीर तितूंत इल्लीशी ओली कोथमीर घालून परत 2 मिनटां सुमार तळसून घेतला आनी मागीर गॅस बंद केला. आनी मिरसांग जशी थंड जायनाका तितूंत भितर मिक्सरा आयदनां घालून तितूंत इल्लेशें 2 ग्लास भर उदक घालून घेवन तेजी एक पेस्ट वांटून घेतला मिरसांग. मागीर एक तोपा भितर इल्लें तेल, सासवां, जिरें, हींग आनी कढीपत्ता घालून ताका फोडणी दिला आनी मागीर ते चणे उकडून घेतलेले ते घातले आनी मागीर तितूंत ती मिरसांग वांटली पळय ती घालप आनी बरो खतखतो काडप आनी तितूंत भितर इल्लेशें मीठ आनी ओली कोथमीर घालप. जालो चण्याचो